मंगळारा कुंकळे महामार्गार कंटेनर ट्रक आणि केरळचे इनोवा गाडये मदीं भिरांकूळ अपघात जालो। इनोवा गाडी कंटेनराक ओव्हरटेक करताना गाडी रस्ते कुशीच्या देंगणात पडली। गाडयेंतले 3 जाण जखमी जाल्यात। या अशीर महामार्गार दिसपट्टे अपघात जातात। लोक मेल्या उपरांत सरकार रस्तो रुंद करतले काय कितें अशें आतां फुरियोज जाल्ले थळावे विचारपाक लागल्यात। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। नॅशनल हायवे 17 जी आसा आनी आतां 66 जाला ही सद्याक मरणाचे हायवे म्हणून जाले कडेन आसा। ह्या हायवेचेर एवरीडे एक्सिडेंट जातात। पयर 2 दीस पयलीं तुमी पळयला की 2 जाण मेले बाळ्ळे हांगा एक्सिडेंट जावन जे खड्डी म्हणटा थंय। आनी आज जी गाडी आसा ही गाडी आज हांगा सकल पडोन हितूंतले 3 जाण इंजर्ड जाले कडेन आसात। सरकार लोक मोडतरेक हायवे आनी वायडनींग करतलो काय लोक मोडचे पयलीं करतलो हो सद्या लोकांनी प्रश्न उक्तायले कडेन आसा। ना जाल्यार हो रोड तरी वायडनींग करून लोकांक रिलीफ दिवचे। कित्याक काय म्हणल्यार हांगा व्हडले व्हडले कंटेनर जे आसा हे एवरीडे चालू आसा। हे जे बाळ्ळी हब जाला रेल्वेचे कंटेनर हब, ह्या कंटेनर हबांतल्यान डेली गाडी व्हडले व्हडले कंटेनर येतात आनी हे लोकांक मातशे सुद्दां सायडी वचपाक वाट दवरना आनी लोकां वयल्यान वयतात। आनी हेच्या खातीर आज जो एक्सिडेंट जाला हो खंय तरी कंटेनराक ओव्हरटेक करतालो ते खंय तरी ताका लागपाक येयले आनी तांणी सायडी मारले, ती गाडी सकल पडली म्हणून आज हे एक्सिडेंट जाले। ही जी नॅशनल हायवे 66 जी आसा ही मरणाचे हायवे म्हणून जाले कडेन आसा। हो जो एक्सिडेंट जो आसा हो आज उस्कणीपाचे हांगा जालो, कुंकळे उस्कणीपात आनी हांगा एवरीडे एक्सिडेंट जातात आनी कितलेशे डेथ जाल्यात। गांवां ही आतां हायवे हे जे मोटरां येताय वयताय ताका लिमीट ना। सद्या कंटिन्यू व्हडले कंटिन्यू येताय आनी कितें जाता लोक सायडी बिडी गेल्यार तो सामको ताका मान गेलो। सद्या ही गाडी आतां 4 व्हिलर ती आतां ती ओव्हरटेक करताली। ओव्हरटेक करता तेगे ते म्हाका कंट्रोल मिस कंट्रोल तेगे फेल जालो आनी ती सोबती गाडी पडली। सो 3 जाणां आहले ते आतां 2 जाण सात डॅमेज जालो। कोणा हात पुसलो अचोला आनी कितें जालो आनी काय फ्रॅक्चर जालो चोट सुचलो। आमी कितें मागताय गव्हर्मेंटा कडेन तेका हायवे आतां हायवे तेका वायडींग बिडींग कांय ना। आमी म्हणटा आमी मोतोकोच हो वायडींग जातलो, अदरवायज बायपास करयाय। बायपास करता म्हणटा पूण आज पासून कांय सद्या ना। आमी मोतोकोच तो बायपास जातलो म्हाका दिसता। जाल्यार जर बायपास बी करपा जाल्यार गव्हर्मेंटान आतां ताबडतोब हे हो रस्तो एक जाला मरणाचो डेड। लोक मरता आनी डेली एक्सिडेंट आनी हायवे प्लस एन 66 हायवे लोक हेजे भरपूर एक्सिडेंट जाता। मिडियाचे दिश्टी पडटा नाल्यार मिडियाचेर येना। मनीस मरोन कोण फायल ना तेच्या पयर गेल्यार मनशा वालोर आसा। हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटा कडेन जाता तो बेगीन हें करचें आनी लोकांक। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी भक्ती पै वाळगी।